बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्परा देवा थंय मात्र म्हाका शांती मेळटा, तो एकलो मात्र म्हजो भरवोसो. कीर्तन 62 ओळ 5 साम 62:5. तर मोगाचे न्हू बोपय सक्रामेंतांत जेजू हजर जाता. आमचो सर्वेस्पर देव तो आमकां शांती दिता, तो आमचो बरवसो. ताका स्वागत करया. गावया आराधनाचें गीत आमच्या कंत्राच्या बुकांत A10 पेज नंबर 25 A10 पान नंबर 25. स्वादीक जेजू नामान तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावला, सक्रामेंता राखून आसा. उंड्या रुपार लिपोन आसा, सक्रामेंता राखून आसा. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिनिये पैनार सांगातीता, कष्टान वारा सांभाळ व्हरता. जिनिये पैनार सांगातीता, कष्टान वारा सांभाळ व्हरता. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांतूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. उतरांतूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हालेलुया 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 वर्तें भाग आमचे सकाळी उठतस बोपूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी वेळ करचो. आनी ह्या वेळा आमी जेजू खरोच देव जावन आसा, सर पदवेदार, सर सक्तेवंतो, सर पिडा गुण करचो, वयस जावचो वयस, सगळे वस्तू वदकसून दिवचो. आमकां वय जेहोवा जायरा गॉड द प्रोवायडर तो जावन आसा. तरी मोगाचें न्हू ताच्या हाजेरपणांत आमी आमचो वेळ करचीच आसतना आमी कीर्तन 62 काडया. प्लीज टेक साम 62. आज तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार तें परतून परतून वाचा तुमच्या पयत पुस्तकांत, तुमच्या तोंडांत, तुमच्या काळजांत तें बरें करन जगोवन दवरा. तुमच्या तोंडांत तें निरंतरी सांगा आनी अशें तोंड पाठ करा. साम 62. देवाचेर एकल्याचेरच विस्वास. आतां म्हज्या उपरांत तुमी सांगा,
देवा थंय मात्र देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा आत्म्याक शांती ताचे कडचे म्हाका ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा तारण मेळटा तोच म्हजें खडाप म्हजें तारण म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालचो ना हालसो ना भोव मोगाच्या न्हू सेर्लीन म्हणली एकली बहीण शिरवां फिरगेची हांव हांगासर फोन करून साक्ष दिता वय तिच्या घरांत शांती समाधानांतली तिचो पूत परगांत आसलो पूण बायलेक तो पयशे जाडिनातलो तो ताच्याच आडवटेन आसलो त्या वेळार तिणें देवी रेती मंदिरात येवन रेतीर गेली रोडोन तिणें मागलें देवा मुखार तिचें सगळें दूख ओमतिलें पुताचें जिवीत सुनेचें जिवीत नातरांचें जिवीत दुखां गळोवन देवा लागीं मागलें देवान तिचेर तिच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालो ती म्हणटा कुटुंबांत सोका शांती समाधान आयलें संतोश आयलो तिच्या पुताक बरेंपण लाभलें आनी पूत पतीने सांगता उलोवंक लागलो ताची वायट संवय सोडूंक लागलो आनी गांवाक आयिल्ल्या वेळार हांगासर देवी रेती मंदिरात येवन रेतेर करनी पाटींग गेलो ताच्या उपरांत ताच्या कामाच्या जाग्यार आनी चड प्रमोशन मेळ्ळें ते पर्यंत तांचें म्हणलें घर जावना तांचें म्हणलें घर बांदूंक जालें देखून ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू देवा थंय मात्र आमकां शांती मेळटा मात न्ही तो आमचो एकलोच भरवोसो आनी एक भयण ती धाकटेन रोशनी तिणें मास्टर्स MS एग्जाम दिल्ली तरी तिका भिरांत आसली परिक्षेंत पास जाता घेयना हांव म्हणल्यार आवय काण घेवन हांगासर ती आयली आनी मागून आसली हांगासर दुखां गळोवन मागून आसली वय इतले पयशे भरल्यात इतले शिकप शिकल्या परिक्षे बरयल्या आनी थोड्या परिक्षेनी सारकें बरोवंक जावना आतां फेल जाल्यार कितें जातलें एक अवमर्याद लज मात न्ही पयशे उकडायल्ले बरी जाता वेळ फाट जाता वर्सां फाट जातात आनी खाजाराचें खारी हें बेगीन आसा देवा कडेन मागता आसतना देवान तिची दुखां पसून काडलीं देवान तिची दुखां पसून काडलीं तिचेर आशिर्वाद घालो ह्या दिसांनी वय ताका रिजल्ट्स आयले आनी बऱ्या मार्क्सांत बरें अंक बरें तें फलितांश घेवन ती पास जाली देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप आनी एकले भयण डेलिटा म्हणलें ताका थंयसर अमेरिकाक वचोंक एक विशेश एग्जाम बरोवंक आसली ती कॅनडांत आसा हांगा तावन कॅनडा गेला कॅनडा तावन US वचोंक ताका मोन US कंपनींत बरें काम मेळचें म्हणून त्या एग्जामांत परिक्षा बरयल्यार काळीज धरधरताने पास जाता घेना हांगासर येवन मोगाचें न्हू कॅनडांत गांवाक येवन हांगासर येवन विनवणी घालून देवा लागीं मागोवन ती गेली देवाचें आशिर्वाद बेसांव तांचे तांच्या कुटुंबाचेर वय बऱ्या तरान तें पास जालें आनी तें म्हणटा देवा घरगां साध्य म्हणलें देवान साध्य केलां म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी देव असाध्य म्हणलें साध्य करता तुज्या जिवितांत तुवें तुज्या जिवितांत देवाक आपयचें तुज्या जिवितांत आज आमी अर्घां दिवया आनी आमकांच आमी समयाक समर्पण दिवया तुमच्या कंत्राच्या बुकान B2 पेज नंबर 36 अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी ताका समर्पितलो अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो समयाचो हात धरून चलया तुज्या हाताक धरून म्हजे मेट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वोटार घासतलो तुज्या हाताक धरून म्हजे मेट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वोटार घासतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो अब्बा बापा म्हणून तुका बोलो मारतलो आनी अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो
हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया. कीर्तन 62 साम 62 मुंदरसून मोगाचे नाव आम्ही थंयसर वाशया म्हजे उपरांत तुमी संगीत 62 वर्स 6 सवी वोळ. तोस मुजें खडाप तोस मुझे खडाप मुजें तारण मुझे तारान मुजें कोटें मुझे कोटे देखून हांव केदींच हालसोना. किदिंस हालसोना. मोगाचे नाव ह्या दिसांनी हांगासर प्रायवंताचे रितीर जावन आसा. प्रायस तांचे रितीर उतर जाय पायत आसतना मोगाचे नाव आमकां जायते कश्ट येतात न्ही गे. वय आमची हाडां दुखोवंसर जातात, गांठी गांठी दुखोवंसर जातात, बसोंक जायना, उठोंक जायना, न्हिदोंक जायना, गुमटी दुखता, भुजां दुखतात, स्पॉन्डिलायटीस. डाक्टरला गेल्यार डाक्टर म्हणटा हाडां अस्का जाल्यात. डाक्टर म्हणटा आनी कांय करूंक जायना तुका प्राय जाल्या. थोडे कुडीचे विश्वे सारके वावर करनात. त्या पँक्रियास या त्या लिवर ते गॉल ब्लॅडर वय पिंत या किडनी आनी थोड्यांक मुताचे ते युरिनरी ब्लॅडर आनी युरिनरी ते वय पायप समा काम करना देखून आमकां वय युरिनरी इन्फेक्शन जाता. जायते तरेचे समस्या येतात. वय आमची खात मिरये पडटात मात न्ही तातूंत थोडे सबारपोटी खोरोज येता आनी विद्रूप जाता, मिरयो पडटात आनी दोळ्यांची दिश्टवणी जाता. आनी डाक्टर म्हणटा शिरांची समस्या आसा, दोळ्यांची तकलेचे समस्या येतात, रातीन न्हीद पडना, कितें कितें चिन्नां येतात आनी तोंडान ती फोड येतात. अल्सर्स आसा, गॅस्ट्रायटीस वय सारकें उदकाडें जायना, फायल्स जातात. ह्या वेळार आमी भोव कश्ट जाता मोगाच्यान. ह्या कश्टांच्या वेळार आमी सम्याक उलो मारल्यार तो मोगाच्यान आमकां नवो बरवसो, नवी शांती दिता, आमच्या आत्म्याक नवें बळ दिता, नवी सकत दिता. आज आमी विशेश जावन प्रायवंतांचे सगळ्यांचे कश्ट जेजूक समर्पण दिवया आनी सम्या लागीं मागया. सम्या जेजू आमच्या सगळ्या प्रायवंतांक तांणी आमकां बावरतो झूज वाट दिला, आमच्या खातीर जायतो त्याग सॅक्रिफायस केला. विशेश जावन आमच्या आवयांनी आमकां 9 म्हयने तांच्या गर्भांत व्हांवून आमकां ह्या संवसारांत जल्म दिला. जायते पटी ती भुकेल्यान तानेल्यान पण आमकां भुरग्यांक खंयच खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक रावंक बिडार कांयच उणें जावंक तांणी सोडोना. बरें शिकाप दिवन बऱ्या फुडारा पायलां. हय आमी पिड्यान पडल्या वेळार दूख हांगडोवन देवा लागीं देवा तुज्या लागीं मागोन ताणें आमकां जिवंत दवरूंक हर प्रयत्न केला. ते आमच्या आवय बापाय बसत, आबा व्हडली माय बसत, प्रायवंता बसत आमी मागता सम्या जेजू तांचे जिविताचे अकरेचे दीस सुखाचे कर, खुशालायेचे कर, बऱ्या भलायकेचे कर, वर्त्या बरवशेचे कर म्हण तुज्या लागीं आमी परतून मागता. मागया मोगाच्यान आमी प्रायवंता खातीर आमी गावया ते कतार आमच्या कंत्राच्या बुकांत E14 ऑन पेज नंबर 115 115 E14 दैवीक शब्दा देवा म्हज्या बापा मनान म्हज्या येवन रास तुजें कर. दैविक शब्दा देवा मुझा बापा दैविक शब्दा देवा मुझा बापा मोनान मुझा ये रास तुझे कर मोनान मुझा ये रास तुझे कर. राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राखून आसा हांव तुज्या येण्या. मोगाच्यानो थंयसर तेंचं कीर्तन 62 मुंदरसून वाचल्यार 7वी वळ अशी आसा. देवा थंय आसा म्हजें तारण देवा थंय आसा म्हजें तारण म्हजी होडवीक म्हजी व्हडवीक तो म्हज्या घटायाचें खडाप म्हज्या गट्याचें खडाप देवूस म्हजो आसरो. देवूस म्हजो आसरो. मोगाच्यानो प्रायवंतांक ही उतरां भोव अपुरबायेन समजतात. कित्याक प्राय जाता आसतना मोगाच्यानो आमची कुडू सडनी सड अस्कत जाता. आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 16व्या बडीर 2 Corinthians chapter 4 verse 16 ह्या पासत आमी धैर्य सांडिनाव ह्या पासत आमी धैर्य सांडिनाव जरी आमचें भायलें सैंब जरी आमचें भायलें सैंब इल्लें इल्लें नास जावन वेता तरी इल्लें नास जावन येता तरी आमचें भितरलें सैंब आमचें भितरलें सैंब जिवान भरोन भरोन येता. जिवान भरोन भरोन येता. वय मोगाच्यानो आमकां प्रायज जाता आसतना आमी कुरपेन प्रायज जायचे. समी आमच्या जिवितांत आसल्या वेळार आमी कुरपेन प्रायवंत जाता.
आमची भाईल्यान आमची कूड कुंभ जाता नाही आम्ही जाणत जाता आमच्या आत्म्यान आम्ही जिवाळ जाता तरणाटपण येता आणि आमच्या मरणांत आम्ही सासनाच्या जिविता उतरता आणि थंयसर देवा सांगता सासनाच्या सासना जियेता असल्या बरवशान भरिल्ल्या वेळार आम्ही प्राय जाता आसतना आमी बेजार पावन आमच्या माताचे केस धवे जावन दी आमच्या खातीक मिरयो पडोवन दी आमकां जिरवण सारकी जायना जावन दी ह्या जायती पिडा शिडा आमकां दोसून दी थोडे फावटी किडनी फेलियर डायलिसीस सुरू जावन दी काळजाची पिडा काळजाचे टॅबलेट घेसय डायबिटीसचे पिडा आमकां थोडे फावटी वय ते इन्सुलीन घेसय इन्सुलीन टॅबलेट घेसय ह्या तकली पडापड रातीक न्हीद पडच्या खातीर टॅबलेट घेवचें पडटा आनी जिरवणीची समस्या आसा जिरवणीचे वखदां जायती वखदां आमी घेवचें पडटा मात न्ही आमच्या मोगाच्या मनशांची मरणां सयत पळोवचें पडटा प्राय जाता आसतना आमी जिवंत आसा तर आमची काही तरणाटी जायत जाण मरण पावता आसतना मोगाच्यान आमी निराश जायनासतना देदेस्पर जावन आसतना समयाचेर बरोवसो दवरूंक आमकां मोगाच्यान आमकां एक व्हरता अवकाश मेळटा तर भोव पळय सक्रमेंताचेर दीस घालून समयाचेर आमी बरोवसो दवरया आनी मोगाच्यान आमी मागया जायते प्रायवंतां आश्रमांत आसात आश्रमांत दवरलां तांचे आस्त बदीक आसा तांच्या कुटुंबाचे न्ही ती खाण तांची कन्न घेतल्या पूण ह्या प्रायवंतांक थंयसर आश्रमांत दवरला रडता ती दीस आनी रात आमच्या सांत आंतोनीस आसरो आसा कोडयाळान जायते प्रायवंत आसात आमच्या सांत आर्नाल्ड निवास म्हणून आमची येसविडीचे प्रायवंताचे घर आसात थंयसर जायती प्रायवंत आसात ते सर प्रायवंता खातीर मागया समिया जेजू प्रायवंतांक तुज्या मोगान आरावन दर समिया जेजू तुजो पस्को बापूय सांजोचे बाप मरता आसतना तुवें ताका सांगात येयलोय तुवें ताका बुजयलें बऱ्या बरणाची कृपा ताका दिली हर एका प्रायवंतांक भरवशान जिवंक आनी वय आपरबायच्या मरणाची कृपा हर एकल्यान दी समिया जेजू म्हण तुजे लागीं आमी परतून मागता दैवीक मोगा जेजू म्हज्या सोम्या काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें कर दैवीक मोगा जेजू म्हज्या सोम्या दैवीक मोगा जेजू म्हज्या सोम्या काळजान म्हज्या बिडार तुजें कर काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें घर राव तूं सदा पाव तूं म्हाका राव तूं सदा पाव तूं म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राखून आसा हांव तुज्या येण्या आमी वाचता मोगाच्या जॉबाच्या बुकान 2:30 वसरां दाव्या वळीर थावन थंयसर 17वी वळ पर्यंत जॉब चॅप्टर 42 वर्स 10 to 17 जॉब अखेर पर्यंत विश्वासी रावलो ताच्या जिवितांत कितले कश्ट आयले रे तो विश्वासी रावलो देखून अखेरेक जे कितें ताणें होगडायलें सगळें देवान ताका फाटीं दिलें जॉबान तरी मोगाच्यान ताच्या इश्टा मंत्रां खातीर मागलें ताच्या कोटमादारां खातीर मागलें सगळ्या मनशाकुळा खातीर मागलें वय मोगाच्यान प्राय जाता आसतना म्हाका तुका एक अवकाश सगळ्यां खातीर मागूंक सगळ्यां बोगसूंक सगळ्यां लागीं राजी जावंक कोणाची झडती करनासतना देवाच्या झडतेक आपणाकच आनी सगळ्या मनशाकुळा समर्पण दिवंक प्राय जाता आसतना वय जाकोबा बरी आपल्या संततीचेर आशिर्वाद घालूंक वय जीव आसतनाच मोगाच्यान आमी हात वयर करून आशिर्वाद घालचे आमी बरवर्षाचे यात्रेक आमच्या भुरग्यांची भुरगीं हजारो पिळगे पर्यंत ह्या संवसारांत जियेल्यार तांकां देवाचे आशिर्वाद आसा जे हर एकल्यांचो आत्म बचाव जायचे म्हणून मोगाच्यान प्रायवंतांक मागूंक एक व्हरता अवकाश आमकांय आमी प्राय जावन येता आसतना आमी प्रायस्त जावन येता आमकां एक अवकाश आनी ह्या वेळार आमी मागया समियांचे लागीं अनाथ जाल्ल्या प्रायवंता पासून थोडीं रस्त्यार भोंवन आसात थोडीं खंयसर आसात म्हण तांकां गोत्तू ना थोड्यांक तकलें दसकस जाल्या म्हणून घरच्यांनी तांकां सण सोडलां ती भोंवन आसात खंय आसा म्हण ती कळीत ना तांच्या खातीर मागया समिया जेजू अनाथ जाल्ल्या त्या प्रायवंता पासत कुटुंबाच्यांनी सांडून घालल्या पासत आमी मागता समिया जेजू तांची दया कर समिया जेजू खंयसर आसल्यार तांकां बरी जतन मेळोवन दी तांकां बरी चिकित्सा मेळोवन दी तांकां समा वखदां मेळोवन दी तांकां मोग मेळोवन दी तांच्या भुरग्यांत हांव नातरांत हांव कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव आशिल्लो मोग तांकां मेळोना तरी वय परक्यांत हांव समिया जेजू परक्यांत मुखांत्र तूं आमचो मोग करताय परक्या मुखांत्र आमची जतन घेताय सगळ्या प्रायवंतांची जतन घे म्हण आमी समिया जेजू तुज्या लागीं मागता दैवीक रेतेर मंदिरांत ह्या दिसांनी रेतेरच्या हर एका प्रायवंता बसत तांच्या सांगात आयिल्ल्या तांच्या भुरग्यां बसत तरणाट्या बसत मागता हर एकल्यांची रतीर भोव वय बळादीक जावं दी आनी फळादीक जावं दी समिया जेजू तांचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हण आमी मागता दैविक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या कुडीन
मुजाय कुरपेन म्हाका भर कुडीन मुजाय कुरपेन म्हाका भर राव तू सदा पाव तू म्हाका राव तू सदा पाव तू म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राखून आसा हांव तुज्या येण्या. त्या किर्तनांत 60 आनी 2 आमी वाचून आसले हांव थंयसर मोगाचे न्हू आमकां वाचूंक मेळटा थंयसर 12व्या वडीर साम 62 वर्स 12. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुजे कडेन आसा विश्वासी मोग तुझ्याकडे असा विश्वास खरी एक मनशाक आच्या करण्या प्रमाणे तू मजुरी दिताय. सर्वेस्परा तुजे कडेन आसा विश्वासी मोग खरी एका मनशाक तांच्या करण्या प्रमाणे तू तांकां मजुरी दिताय. वय मोगाच्यान आमचो देव आमकां सरकार मजुरी दिवंक इनाम दिवंक कीर्त मान महिमा दिवंक राखून आसा. ह्या संवसारांत कितलो त्याग सॅक्रिफीस आमी केला कितलें आमी बरेंपण केलां. संवसारी मनीस मोगाच्यान आमकां विसरतीत पूण देव मोगाच्यान कांयच विसरना. सरकार आमकां इनाम दिवंक आशेता. आमच्या प्रायवंतांनी मोगाच्यान ह्या संवसारांत जियेत आसतना कितलो त्याग केला कितलो सॅक्रिफीस केला. असं जायते जाणां प्रायवंतां दैवीक लोरेत्मातेच्या आराधनांत वांटो घेतात मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतात. तुमी आतां आयकोन आसात वय तुमच्या जिवितांत तुमी केल्लें बरेंपण संवसारी मनीस विसरायला जावंक पुरो. तुमची भुरगीं तुमची नात्रां तुमचे भाव भयणी तांचे कुटुंबाची ह्या तुमचे फिरगसकारां तुमच्या वाड्याची कोणा कुमो केल्या ती विसरोंक पुरो. देव विसरना. देखून भायर जाता आसतना मोगाचें न्हू आमी मरणाक लागीं जाता आसतना आमी व्हडा भरवशान संतोशान उमाळोंक फावो कित्याक सरकार आमकां वर्त इनाम आसा. आमच्या भावार्थाच्या जिवितांत आमी केल्ल्या हर एका त्यागा सॅक्रिफिसाक आमी केल्ल्या त्या उदारपणाच्या दाना पासत आमी उदारपणान दिल्लें सरकार एक दिर्वें जावन आसतलें तर मोगाचें न्हू आमी मागया. ह्या संवसारांत जायतीं प्रायवंतां अनीत सोंसतात जुलूम सोंसतात दगदणी सोंसतात. तांचे सुनो तांकां कश्ट दिता थोड्यांक तांचे जावंय कश्ट दिता. थोडीं तांचे दोळ्या मुखार तांचे भुरगीं आड वाटेन वचोन सोरो पियोन बेबदे जावन सारकें शिकनासतना वायट सगळ्यांक वळख जावन तांणी जोडलेले बरे वय कश्टांचे परिश्रमाचे गाम पेळण जोडलेले पयशे वायटाक वापरता आसतना त्या प्रायवंतांक जायतें दूख जाता. तांचे काळीज पाप जाता रडटा दीस आनी रात दुखां कळयता. तांच्या दोळ्या मुखार भुरगीं नात्रां कुटुंबाची वय मिसाक वचनातल्या वेळार कुमसार जायनातल्या वेळार कोणतासो तेर्स करनातल्या वेळार तांचे सांगता मागण्याक येनातल्या वेळार तांकां मजत करनातल्या वेळार तांच्या खातीर आमी मागया. तशेंच आमी मागया. जायतीं जाणां पिडेस्त आसात कश्टांतलीं आसात काम नातलीं आसात काजर जावन भुरग्यांचे देणे नातलीं आसात काजर जावन घोव बायलां मदें मानासता पासून सूख संतोश आनी मोग मेळनातलीं आसात. आवय बापायन जावन मोग मेळनातलीं भुरगीं सयत आसात. समियान जेजू सगळ्यां खातीर मागता. समियान जेजू सगळ्यांची दया कर. समियान जेजू सगळ्यांची काकूत कर. समियान जेजू सर्गोक्त कर आमचेर आशिर्वाद घाल. समियान जेजू समियान जेजू तुजी आजापा विजमिता आजच ह्याच घडये कोण हांगासर मागून आसात समिया समेत तांचेर तूं तुजी दया दाखय म्हण आमी तुज्या लागीं परतून मागता. दैविक शब्दा देवा म्हज्या बापा दैविक शब्दा देवा मुझ्या बापा मोनान मुजाये रास तुजे कर मोनान मुजाये रास तुजे कर राव तू सदा पाव तू म्हाका राव तू सदा पाव तू म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राखून आसा हांव तुज्या येण्या. भोव मोगाचें नांव जो कोण आज जन्म दिवस आचरसून आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावया. तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणया. 63rd बर्थडे मार्सेलीन साल्डाना. तशेंच आज काजरस वार्षिक दिवस आचरशिता तांचे सांगात आमी संतोष पावता. जॉन्सन आनी शोभा अल्मेडा बैंदूर देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्त्या तरान देवाची आशिर्वादां बेसावां आनी कृपा जोड घेतली. रोशमिनी डिसोजा कल्याणपूर ऑलिवर गोन्साल्वीस केम्माण्णू सांत आंतोनीच्या मानाक युफिन रिटा डी कोस्टा
जेसूच्या बोपयत काळजाक आनी तशेंच मरिय मायच्या खातावेण काळजाच्या मनाक बरी भलायकी लाभलेल्या पासत आनी जायती आशिर्वादां मेळलेल्या पासत फ्लोरीन डिसोजा परिक्षेंत पास जाल्ल्या पासून मास्टर्स एग्जामांत PhD संपूर्ण करूंक देवान साध्य केल्ल्या पासत आवय हुशार नासली, आवयक मेळोंक गेल्ली घरा आतां बरी जाल्ल्या वरवीं परतून पाटी येवन ताचें शिका मुंदार सूंक साध्य जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. परगांव गेल्ले थंयसर वय विजा मेळोंक कश्ट आसले आतां विजा मेळलेल्या पासत जर्मनी वचून भोंवून आपल्या भुरग्यां सांगाता वेळ करसून पाटी येवंक आनी तशेंच युरोपान सगळ्यांनी भोंवून सुरक्षीत पाटी येवंक देवान फाव केल्ल्या पासत विधव जाल्या उपरांत जायतें दूख आसलें, निराश जालें, जीव घात करूंक आशेतालीं पूण आतां समयान बुजावण दिवन जिवितांत एक नवो बरवसो दिल्ल्या पासत भुरग्यांच्या काजाराचें कार्य सगळें बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत कॅन्सर पिडेंतले मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत चिंतनांतल्या बरी वय पयशांची विलावरी जावन आर्थीक अडचणी आर्थीक तत्वार पयसरल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया मोगाच्यान बरी भलायकी लाभच्या पासत वारन रोहान डिमन निबेल्लो अबुधाबी हाचे पासत मागया कॅरल डिसोजा एंजेलो रिचेस विशेष त्या पासत मागया कॅन्सर आसा आनी ओवरीस ते काडूंक आसा सर्जरी जावंक आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासत किमोथेरपी करूंक साध्य जावच्या पासत पेशंटाक त्या पिडेस्ताक वय विशेष डायबिटीस आसा तें कंट्रोलाक येवचे खातीर प्रोस्टेट ग्लँडाचे कॅन्सर आसा तांतले देवान निवारचे पासत ती पिडा गूण करचे पासत सगळे आंग पांग दूख आसा हाडां अस्कत जाल्यांत उठोंक जायना चलोंक जायना तांणी बरें जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला आर मारले लागींच आसा 12 वर्सां जावन ताणें बरें जावचे पासत वय फादर मुल्लस आस्पत्रेंत आसा वय 3-4 म्हयन्यां तावन ट्युबाचेरच ताका खावोवचें ताका खायचें म्हण आशा जाता जेवंक खावंक जायना ताणें संपूर्ण बरें जावचे खातीर पयलें ताका उगडासची सकत नासली उगडासची सकत आयिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात पूण आनीक चड बरें जावचे पासत मास्टर्स एग्जामांत पास जावचे पासत वय तशेंच सर भुरग्यांनी 10व्या क्लासींत PUCंत आनी तांचे ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन सर एग्जामांत बरें अंकन बरोवन बऱ्या तरान तांणी पळय तामशी येवचे पासत मागया आनी शनिवाराच्या दिसा फाल्यांच्या दिसा हांगार ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रातावन हांगासर येतलो आनी तशेंच आमच्या सेंट जोसेफ फर्नांडीसाचे परबी हांगासर आचर्चितल्या ती दबाजीक तरान जावंक चड आनी चड लोकांक बरेंपण जावच्या पासत आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्ल्या समेज संध्या पासत मागया देवादेन विक्टर डिमेलो आनी जोकिम सिक्वेरा पुलगदल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट पिंटो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करता आयवन पिंटो 14th डेथ एनिवर्सरी माथ्यास सेरावो निड्डोडी देवादीन अब्राहम पीटर आनी विल्सन आलन फेर्नांडीस कुवेट फेर्नांडीस गेल्या आनी पिरेरा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्यांचो उडास करता एक कुटुंब कुवेट तावन कुटुंबांत मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करता स्टीवन सेरावो मरण पावल्ल्या समेस्तांक आसत मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फगोदी समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दी आमेन. निमेर पडया बापूय सक्रामेंताची दीस घाल सगळे आमचे गरजो ताका समर्पण दिवन तकली बागावन ताची बेसांवां घेवया. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. भोव मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी तुमकां दैवी कलोरेत्र मंदिराक प्रेयर रिक्वेस्ट तुमच्या विनवणी धाडूंक तशेंच मिसाची त्यासांव धाडूंक मॅस इंटेंशन धाडूंक तुमकां खस जातात कित्याक आतां वेबसायटीचेर प्रेयर रिक्वेस्ट आनी ती मिसाची त्यासांव धाडूंक तुमकां जायना देखून कितें करूंक आसा तुमी प्ले स्टोराक वचून तुमच्या मोबायलाचेर वचून प्ले स्टोराक वचून थंयसर डिवायन कॉल सेंटर म्हणून तुमी टायप करूंक आसा. You please type Divine Call Center in Play Store and then you will find the Divine Call Center app. Please download that app. The app download करा आणि ते उक्ते करतना तुमकां prompt येता तुमचे
ईमेल या फोन नंबर तुमकां दिवंक तुमी फोन नंबर ईमेल दिल्यार तांतूं येवची OTP तुमी घाल्यात क्षण तुमच्या नांवार तें ॲप तुमच्या मोबायलाचेर या तुमच्या लॅपटॉपाचेर तुमच्या टॅबाचेर तें रजिस्टर जाता ताचे उपरांत तुमकां मिसाचीं त्या सवां धाडूंक जाता सलीस जाता आनी तशेंच प्रेयर रिक्वेस्ट धाडूंक जाता आमचे व्हिडिओ सगळे पळोवंक जातात दैवीक रेतरी मंदिराचे रेती सगळो विवर तुमकां ॲपाचेर मेळटा डिवायन कॉल सेंटर ॲप ह्या ॲपांत तुमकां सकड वय डिवायन कॉल सेंटराचे संगती तुमकां कळी जातात उक्ते जातात म्हाकाचे न्हू तुमचे मोबायलाचेर वय तें ॲप तुमी डावनलोड करा आनी अशें मिसाचीं बलिदानां त्या सवां तुमी धाडयेत तशेंच प्रेयर रिक्वेस्ट तुमी धाडयेत रेतेरी सगळो विवर आसता तुमकां रेतेर करूंक आसल्यार तुमकां पयलेंच वय रेजिस्ट्रेशन करूंक थंयसर अवकाश आसा अशें म्हाकाचे न्हू तुमकां हांव बरें मागतां आनी देवाची विस्नार कृपा हांव मागतां. गीत नंबर A28 A28 वेदी भोवती बापा सोमेस्तामी जमल्या संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता जेजू क्रिस्ता मुखा पवित्रात्म्या संगी सोडवणेच्या देण्या तुका दिन वाजता भुरगीं आमी तुजी तुजे सशी येवून काकुदाया तुजी भक्ती नियाळता उतर तुजे आयकून जिणी आमची बदलू जिविताचे वाटे फुडें समकता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगच्या भावांनो आनी भयणींनो आज इगर्ज मता एक महान आनी प्रसिद्ध संताचें स्मरण करता. तो महान आनी प्रसिद्ध संत जावन आसा संत डॉन बॉस्को. टुरीन शहरांत तो याजक जावन सुरवेर ताणें तरणाट्यां मदें वावर करूंक सुरू केलो. त्या वेळार इटलींत आनी सगळ्या युरोपांत इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन म्हूण सुरू जाल्लें देखून लोकांक कामां नासलीं तरणाट्यांक कामां नासलीं देखून तरणाटे सोरोप येवंक व्यभिचार करूंक आनी विंगड पाड सवयांनी मेथर जाल्ले देखून डॉन बॉस्कोन तांकां सांगाता हाडून तांचे खातीर ताणें वावर करूंक सुरू केलो आनी एक तांचे खातीरच म्हणून एक धार्मीक संघ घडलो सलेशियन फादर्स म्हूण आमी म्हणटा. मोगच्या भावांनो आनी भयणींनो आज सगळ्या संवसारार 6,000च्याकी चड डॉन बॉस्को सलेशियन याजक देवाची साकरी करतात. मागीर आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमचीं युवजनां आमच्या हे कुटुंबांत आसलीं तरणाटी देवाची साकरी करूंक मुखार येवं दिता म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पत्की चोरपददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांक तुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासो भगेवंत सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोरपददार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट
Krista kakutke Somia kakutke Somia kakutke प्रार्थूया. सुरेशपरा तू सर्व मायामोगाचं आणि संतोषाची जर भगवंत जुवांव बसकोक तरणाट्यांचो बापोय आणि शिकवणदार जावंक तुवें विंचलोय आणि ताचें काळीज तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान पेटयलें. तशें परी आमचीं काळजां मोगान पेटोवन तुका सांडून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणींक तुजे सर्ती परतून हाडूंक आनी तशेंच तुजी सेवा करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सेवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आदल्या दिसांचो उगडास करा. त्या दिसांनी तुमकां देवाचो उजवाड मेळटच कश्टांचें व्हड एक झूज तुमी झुजल्यात. एक वाटेन समेस्तां हुजीर निंदा आनी दगदणी तुमी भोगली आनी एक वाटेन तसले कश्ट सोंसतेल्यांचे संगाती तुमी चल्यात. बंदेंत आसलेल्यांच्या खंती दुखाक लेगून तुमी वांटो घेतलो आनी तुमचें आस्त बदीक लुटून व्हरूंक तुमी संतोशान सोडलें. कित्याक ताचे प्रस चड बरी आनी शाश्वीत बाळटा तसली ग्रेस्तकाय तुमच्या सुवादीन आसा म्हूण तुमी जाणा जाल्यात. तर आतां तुमचें धैर्य सांडिनाकात, कित्याक ताचे वरवीं तुमी एक वर्तें इनाम जोडतेल्यात. देवाची कुशीकन ताणें बसयल्लें जोडूंक तुमी पावजय जाल्यार सोंसणिकायेची तुमकां आनीक एक गरज आसा. कित्याक थोडोसो काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो आनी घाळाय करचो ना. म्हजो नितीवन मनीस भवार्थान जियेतलो, पूण तो पाटीसरात जाल्यार म्हाका तो मानवाचो ना. पूण तुमी पाटीसन नाच जातेल्या भितरली न्हय, बगार भवार्थ्या आसून आत्म्याचें तारण जोड घेतेल्या मदलीं. देवाचें उतारें. देवाचे उपकार. श्लोक. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितीवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेन राव आनी बरें आदार. तेन्ना देशांत रावन शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्परा सवें आसूं सगळो तुजो संतोश. तेन्ना तोच तुज्या काळजाचें अत्रेक बागयतलो. श्लोक. नितीवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड. ताचेर विश्वास दवर. तोच तो चलोवन व्हरतलो. तो तुजें बरेंपण फांत्याच्या उजवाडा बरी, तुजें नितीवंतपण दोनपराच्या वता बरी परजळशें करतलो. श्लोक. नितीवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. देवा कर्गां सात्वीक मनशांची पावलां सर्वेस्पर राखता. ताच्या चाल चमकणेक तो मानवता. निसरल्यारी तो पडचो ना, कित्याक सर्वेस्परच हात धन ताका उखल धरता. श्लोक. नितीवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितीवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजे आकाताच्या वेळा तोच ताचें भद्रस्थान जावन आसा. वय तोच तसल्यांक आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मानांच्या हातांतली तांकां वाटयता. श्लोक. नितीवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गोठ ल्हानांक तुवें उगडलाय. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सामर्थ्याप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्य. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचें राज्य हे परी म्हणयेत. एक मनीस आपल्या शेतांत बी वोमता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं या जागो आसूं तें किर्लता आनी वाडटा. आनी हें कशें म्हणून तोच नेणा. भूंय आपले स्थकींच फळ दिशें करता. पयलीं पाटवी, उपरांत कणस, शेकी कणसांत भरलेली धानी. पूण फळ पिकतच तें लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. तो म्हणालो, देवाचें राज्य आमी कित्याक सरी करयेत? वा खंयची ओपार दिवन आमी तें चित्रावेत? तें सासवाच्या बियां बरी म्हणयेत. मातयेंत वंपल्या वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर्व बियांकणा प्रास ल्हान. पूण वमतस तें किर्लोन वाडटा आनी सर्व जडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडता. अंतराळाची सुकणीं येवन ताचे सावळेक घोंटेर बांदतात. असल्या सबार ओपारेनी लोकांचे समजणे तेकीत उलोवन जेजू तांकां शिकयतलो. ओपारे विणे तो तांचे लागीं उलयनासलो. तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडवून सांगतलो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी वांजेलांत आयकले जेजू लोकांक शिकोवन दितना ओपारेनी उलयतलो. तांकां समजा सारकें तो उलयतलो. एक ओपार एक काणी जावन आसा आनी ह्या काणयेच्या अखरेक कितें म्हणी एक मेसेज म्हळ्यार मेसेज आसता. जिणेची गणितां काणये रुपार गुंथून आपणाक सांगूंक जाय आसलें लिपत्या तरान सांगतना एक ओपार जाता. जेजून लगभग 50 या 60 ओपारी सांगिल्ल्यो आनी ओपारीचे प्रमुख विशय जावन आसात देवाच्या राजा विशांत, सुटकेची बरी खबर नाजाल्यार आमकां कशी सुटका लाभता म्हणल्या विशांत, माया मोगा विशांत, बोगसाणे विशांत असल्या विविंगड विशयांचेर जेजून लोकां कडेन ओपारेनी शिकयलें. असल्याच विशयांचेर जेजू सदांय लोकां कडेन उलयतलो. आयच्या वांजेलांत सर्गींच्या राजा विशीं आमी 2 ओपारी आयकल्यो. पयली ओपार एक शेतकार आपल्या शेतांत बी वमता. तो रातीक न्हिदोन या दिसाक जागो आसतना जाल्यारय तें बी धरणीर आसलें किर्लता, ताका पाळां पुरतात आनी तें व्हड जाता आनी फळ दिता. हें सर्व तो शेतकारी नेणा तें कशें जाता म्हणून. दुसरी ओपार आमी आयकली जेजू सर्गींचें राज एका सासवाच्या बियांक सरी करता. एक सासवाचें बी शेतांत वमतना किर्लोन व्हड जाता. ताच्या फांट्यांनी सुकणीं आपलीं गोंटेरां बांदतात. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सान लुकान आपलो वांजेल सुमार 70व्या इस्वेंत बरयलेलो. त्या काळार नव्या क्रिस्तांवांक रोमाच्या राया थावन आनी दुदेवां थावन चड कश्ट आनी दगदणी सोसूंक आसतली. जेजूच्या 12 आपोस्तलांनी सुरू केल्ली इगर्ज माता सगळ्या संवसारार विसरली आनी समेस्त जनांगाचो लोक क्रिस्तांव जालो. हेंच जावन आसा आयच्या दुसऱ्या ओपारीचो विशय आनी अर्थ.
आज सगळ्या संवसारार सुमार 240 करोड क्रिस्तांव लोक आसा. 240 करोड लोक क्रिस्तांव आसा आनी ह्या पैकी 120 करोड लोक कातोलीक जावन आसा. जेजूच्या शिसांनी 12 शिसांनी ओंपल्लें ल्हान बी रूख जावन क्रिस्तांवपण आज सगळ्या संवसारार विस्तरला. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, मागया आमी देव ताच्या परजेची जतन करूंक दराळ देव आपोवणी धाडून दी आनी आमचे तरणाटे आनी आमची युवजनां भगवंत डॉन बॉस्कोच्या मजतेन आनी प्रेरणा वरवीं देवाच्या शेतांत वावर करूंक मुखार सरून दी म्हणून आमी आयच्या मिसांत मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा भेटैता वास्तु का स्वीकार करिये बापा. उंड्या वायना संगी भेटैता ही देनी मानून तुंगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानिक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानिक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्रसेवेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्पुरा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे. ताचे वरवीं पवित्र जावन सस्नाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपददारांनी सष्णाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां, जिव्या बावर्तान ताचें पुनर्जीवनपण परगडतां. थीर बरवशान तुज्या महिमेंच्या येण्याक अत्रेकतां. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र बारासो सर्वेस्पोर तू. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभव. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं तें आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक विचारदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्यान सासणी कराराचें हें रगत पतकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सौरेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो परवसो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकूळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरये देवाचे माये सांगाती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सष्णाच्या सष्णा. आमेन. आमच्या धोरणधराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्यारच वळखी पदव्या आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय सष्णाच्या सष्णाक. आमेन. तुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
पळया देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें म्हजे प्रेमचे म्हाका फोवना पूण तू सर्व जत्म्याक भलायकी मेळटली गीत नंबर D21 D21 Yemuja kalza Jesus sorbondara Yemuja kalza tani bidar tain sarka Jesus sorbondara Sumya muja moga tuzo hamo karta Maka soglos dita Tuka geuka sheta Tuka simpla leta Ye tu kalzan muja Ye muja kalza Jesus sorbondara Yemuja kalza tani bidar tain sarka Jesus sorbondara स्वामी म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुज्या भोवत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बगूं हे आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सरस्पर तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार निमाणे गीत देविकाना बुकांतले गीत नंबर B16 5 2.2 पेज नंबर 42 तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कृत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच सुना वळता अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्ता तू रस्ता हांव तुझे नाव पोवी जावं गांवान गांव रस्ता तू रस्ता हांव तुझे नाव पोवी जावं गांवान गांव तुका
सौम्या वर्गां दिता तुझी विचित्रत्यांनी याळता तुझो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडता